Happy Diwali to one and all. Festival of lights. I want to wish all the Goans, सगळे गोयकारांक हॅप्पी दिवाळी म्हणून हांव विश करूंक शकता. त्याच ह्याच निमित्तान जे आतां हे कोरोना व्हायरस येयल्या, हे कोरोना व्हायरस पयस जावचे, दिवाळीचो उजवाड सगळ्या घरांनी पडचो, वाड्यान पडचो, विलेजीन पडचो, आमच्या गोंयान पडचो, सगळ्या लोकांचेर पडचो, हे मागता हांव देवा लागीं. हो उजवाड जो आहा हो देवाचो उजवाड, हो फेस्टिवल ऑफ लायट्स जे म्हणटा आमी दिवाळी, हो उजवाड देवान बरो उजवाड आमच्या गोंयाचेर धाडचो, इंडियेचेर धाडचो, आख्या संवसाराचेर धाडचो, आनी हो कोरोना व्हायरस पयस व्हरचो. आनी एकदा ह्या शुभ दिसा सगळ्या गोंयकारांक हॅप्पी दिवाळी म्हणून हांव विश करूंक सोदता.